ह्या घरांत विजीट करता आसतना हांवें म्हणलें एक ट्राय वन तूं माय आसली, माय तुमचें घर कितलें सोबीत आसा, बरें कन्न बांदलां न्ही गे. म्हणलें जेजूक जुजच्या कश्टा वेळार मरणा वेळार जायतो लोक सोन तसो नासलो, आमी जाणा जो थंय जायते लोक राखण आसलो, केन्ना जेजू मरता केन्ना आमी खुशयता ताका. आमचो शेवट आमकां स्पश्ट जायचे. आतां कितें जाता? बळका जेजू तेई म्हज्या मोगाच्या भोवनो आनी भयणीनो, आयच्या शुभ वर्तमानाचे अकरेचे वाक्य अशें आसा. तुम्ही सुस्कारन सुस्कारन रडतल्यात, पूण संसार दवळ कुशल भरीत आसतलो. तुम्ही दुखेस्त जातल्यात, पूण तुमचें दूख संतोशान बदलतलें. म्हणटा आसतना एका घरा विजीट केल्लो उडास जाता. आमी जायत्या घरा विजीट करता आसता. ह्या घरांत विजीट करता आसतना हांवें म्हणलें एक प्राय वन तूं माय आसली, माय तुमचें घर कितलें सोबीत आसा, बरें कन्न बांदलां न्ही गे. म्हणलें ती कितें म्हणा लागली, तुजो पती बेगीन सरुल्लो. ती म्हणा लागली, वय फादर, म्हजे ल्हानपणाचे कश्ट मस्त ल्हान म्हळ्यार काजर जाल्ल्या उपरांत ते इश्ट कश्ट दिसाचे जिवीत मस्त कश्ट आसलें. आपूण सकाळीं वेगळी येतालीं, तरकारी काणून मार्केटी विकूंक येताली, आनी पाटी येतना सांज जाताली. अशें जायतो काळ हांवें अशेंत करसिलां. जायतो वेळ करसून म्हज्या भुरग्यांक बरें हांवें शिकोवप दिलां, बऱ्या कामारांत. आज हांव समाधान आसां, संतोशान आसां, खुशयेन आसां. ती म्हणा लागली. हीं उतरां आयच्या शुभ वर्तमान मस्त ताळ पडटात. जेजू म्हणटा, थोड्या वेळान तुमी म्हाका पळयचे नात, उपरांत थोड्या वेळान तुमी म्हाका पळयतल्यात. कितें जावं पुरो? जेजू एका मिस्तरा विशयंत उलयता. कितें तो मिस्तर? मिस्तर जावन आसा आपणाचे कश्ट, मरण, पुना जिवनपण. आनी ताजें तें मिसांव, ह्या एका मिसांवा खातीर ह्या संवसाराक आयल्लो. मनीस जावं येवंक कारण एकच, हो मिस्तर ताजें कश्ट, मरण, पुना जिवनपण. आनी ताजो मिसांव वावर ताका कळीत आसलें. आनी हें जारी करच्या खातीर ह्या संवसाराक आयलो. पूण सिसांक समजोवना. जेजू कळीत आसलें, पूण सिसांक समजोवना. कित्याक? सीस आनी सकट लोक एकताशेतलो, आपूण जुदेवांच्या म्हणजे रोमांकरांच्या अधिकारांत आवन सुटका जडचे खातीर. जेजून सुटका दिवची कितें गरज जाली? आर्थीक आनी दुस्मानांतल्यान बचाव करचे. त्या सिसांक आनी उरल्यांक माझ आसलें, जना आसलें. पूण हें कितें जेजू सांगलें? अरेक पटी जेजू ह्या विशयान सांगता, पूण तांकां कळी जावना. त्या कारणान परतेन अर्थ जावचे खातीर हीं उतरां सांगता. कितें न्ही? तुमी सुस्कारान सुस्कार रडतल्या, पूण संवसार तवळ खुशाल भरीत आसतलो. तुमी दुखेस्त जातल्यात, पूण तुमची दूख संतोशान बदलतले. कितें तें? पूण म्हाका बाबा येन्नो जेजूक जेजूच्या कश्टा वेळार मरणा वेळार जायतो लोक संतोशान आसलो, आमी जाणा. जो थंय जायते लोक राखण आसलो, केन्ना जेजू मरता केन्ना आमी खुशयता ताका. तो मरता आसतना जायत्यांनी तिपी उडयली, ताजी कळकळां केल्लीं आसा. ओ एकलो व्यक्ती गेलो म्हणून संतोशान जायते जुदेव रोग राखण आसलो. पूण त्या वेळार आपणसो मोगासो व्यक्ती मरता म्हणून सीस आनी थोडो वेळ जेसो मोग करचे, जेसो पाटलो करचो लोक दुखी नासलो. आपणसो व्यक्ती ना न्ही. आमी चिंतलें तें सकट आखीर जालें, अंत्य जालें, संपदलें म्हण चिंतिल्लो लोक मोगाच्यो भोवीन आमी जनाव. जेजूचें पुना जिवन पळोवन दिश्टी पडल्या उपरांत सीस आनी ताजो पाटलावदार संतोशान बदलतात. कित्याक? जेजू जिवन जाला आनी जेजू सांगलो अर्थ वस्सो मोगाचे बाबेनो संतोशान बदलता, म्हळ्यार ताजें पुनर्जिवन पूर्ण. तशें जाल्यार कितें आमच्या शुभ वर्तांत जावन आमी शिकयत? तीन संगती. पयले मोगाचे बाबेनो जेजूक आपणासो शेवट स्पश्ट जावन आसलो. आपूण एक त्या संवसाराक आयलें तें स्पश्ट जावन आसलें. आनी तेच एका उद्देशान अरेक पटी तो वावुरतलो. आमचो शेवट आमकां स्पश्ट जायचे. आतां कितें जाता? मोगाच्यो बाबेनो आमी जनाव. एक जर तर भुरगें आपूण कितें जायचें म्हणलें मुखार समजून आसा जाल्यार त्या प्रकार सब्जेक्ट कणयता, त्या प्रकार वावर करता, शिकता. कित्याक? ताजो शेवट क्लियर आसा. मोगाच्यो बाबेनो आमचें जिवीत असो शेवट क्लियर जायचें.
आणि सिसांक तांचो शिवट जेजू कितें सांगता कितें सकळनातले ते घुसपड गोंदळांत आसले. वय केन्ना आमी घुसपड गोंदळांत आसता हांव आमचो शिवट क्लियर ना, आमचे जिवीत बारीक कश्टाचे, समाधान ना, शांती ना, कित्याक गोंदळ स्पश्ट ना. त्या कारण पयलें जाऊन मग भयण आमी कितें करता ताजे विशीं स्पश्ट जायचे, क्लियर आसचे, कितें काम करता हांव, कितें शिकता हांव, कशें जिवंक आशिता हांव, स्पश्ट आसचे आनी त्याजे प्रकारे जिवंक आशिचे तेन्ना आमी जिवंक शकता हांव. जेजूचें काम ताका स्पश्ट आसलें, क्लियर आसलें. दुसरें जावन आसा मग भयण आमचो काल शाश्वत न्ही, काळ आसा आज, आज आसलो काळ शाश्वत न्ही. आमचें तें ग्रेस्त काय आसा, पयशे आसा, हे स्व अखेर न्ही, अंत्य जावंक साध्य आसा. आमी जनाव जैते गणित जाल्लें आसात आमचे मुखार. ओ काळ शाश्वत न्ही, ह्या वेळार आमी अंकारांक उरचे नाका. आसूं खकलो तूं, आसूं सेवा खलतेपण आसूं दी, कित्याक सकाळ आसतना आमची ती नेचर जावन आसा, आमी सकाळ विसरता हांव खलतेपण आसूं दी. पूण कश्ट वेळार देवाचेर विश्वास आसूं, सुस्नेकाय आसूं आनी तिरसान सांबाळ्या, देवाचेर विश्वास दवरया. आज म्हजे भोवेन तुमी जायती तुमी संतोशान समाधान आसात, कितें गिरेस्त काय आसा. हांव चिंता आमची पप्पा मम्मी मस्त गाद्यांत काम केल्लें, तांणी जायतो वावंट काडला, पूण तांणी वावंट काडला म्हणून तुमी ग्रेस्त जालें तुवा आमकां संतोश समाधान ना. तुमी काम केलां न्ही, शिकल्यात बरें कर, काम केलां तुमच्या कामां वावरा वरवीं आज रिटायर जावन समाधान आसा जाल्यार तुमचे प्रयत्न आसा न्ही गी. वय मगोच्यो बोबिणो आमचो काळ बदलता, आमचो काळ बदलला जाल्यार आमच्या वावरा वरवीं कश्टा वरवीं कश्टांत तिरासनी आसूं सुस्नेकाय आसूं प्रयत्न करया, आमचो काळ बदलतलो. जर तर आमी बऱ्या संतोशान आसा जाल्यार देवाचेर आमची दिश्ट आसूं, आमची ग्रेस्त काय आमकां नासा करतली, अंकारान जिवचें नाका. आनी सवतें जावन आसा मगोच्यो बोबिणो आयचें शुभवर्त म्हणून सांगता आमच्या आत्मीक जिविता विशयंत. जर तर आमी अध्यात्मीक जिवितांत जियेता जाल्यार कश्ट आसा, तेंतसांव आसा, उणेपण आसा, ड्रायनेस आसा, सुखी धाड आसा, पूण ती शाश्वत न्ही, कित्याक आमचें अध्यात्मीक जिवीत बदलता. एक दीस आमी देवा ते एक जाता, युनायटेड देवाचो अनुभव आमचो जातलो अध्यात्मीक रितीन पळोवचें जाल्यार. वय म्हगोच्यो बोबिणो देवाचे उतर आमकां स्पश्ट करता. जेजू कश्ट सोंसलो, पूण तें कश्ट अखेर न्ही, ताजें मन अखेर न्ही, ताज्या पूर्ण जिवंतपणांत संतोश जावन बदल्लो. आज आमच्या जिवितांत अशें कश्ट येता आसतना जावं अध्यात्मीक जिवितांत जावं हर खंयचे समस्या जावं ते शाश्वत न्ही, देवाचे विश्वास दवरया, मुखार सरया, तेन्ना आमकां जैत मेळटलें आनी संतोश जावन भोंवतलो. इस्त कृपा ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी मागून घेवया.